आमच्या सगळ्या आसात दोतोर बाप विलियम डिसिल्वा. मनशाकूळ आणि मनशापण ह्या विशयांत थोडे विचार आम्ही समजूनच्या खातीर ह्या बापा लागीं हांवें विनंती केल्ली आनी पयलो एपिसोड आमी तयार केल्लो आसा आनी आज आमी दुसऱ्या एपिसोडाक वेता. आयच्या युवा जनांक खंडीत जावन जायतीं सवालां विचारता. आमी समोर ते मुखांतर पळोवचें जाल्यार देवान 7 दिसांनी संवसार रचलो आनी आदां येवेतोन मनशाकूळ आराम जालें अशें आमी समजता. आनी विज्ञान अनेक रितीरच ह्या बुंयचो विकास जावन मनशाचो विकास जावन कसो जालो ती समजणी आमकां दिता आनी दोनी गरजेचे विशय आमकां समज जाय आसले जावन आसात. आनी ह्या विशयांत एक ज्ञान भंडारच म्हणयत ह्या बापा लागीं आसा आनी आमचे एक ल्हानशे प्रयत्न तांची ती जाणवाय कितें आसा ते लोकांक पावोवचे हे प्रयत्न आज दुसरो भाग आमी आरंभ करता. या चिंपांजीचें जीवन कशें चल्लां, तांच्या हातांचो उपयोग रुखार चडचो, रुखार देंवचो, सकयल येयले कडेन आपणाचे हात वापरन कांय एक मेळिल्लो फातर ती कशें जोरोवन तो धाडांक वापरचो, ही सगळी गजाल आमकां दाखोवन दिल्या. म्हणटच मनशा पयलेंच आपल्या पांयांनी हात म्हणले बरी ते वापरन खंयचेय भोंवतणी आशिल्ली एक फातर या फातराचो कुडको घेवन तो धाडावंक वापरन खंयचेय एक ल्हान धाडायल्ली वस्त आपणाच्या तोंडान घालूंक उपकारची बरी करूंक हे चिंपांजी म्हणले मांकड करताले म्हण सांगिल्लें बरयल्लें आमकां मेळटा. अशें म्हणटाच गजाल कशी कितें जाली, लुसीच्या पयले आनी लुसीच्या काळार आनी आज पर्यंत ताचो संख्य मनशांचो संख्य वाडयल्ले वरवीं तांचो संख्य उणो जाला जाल्यार ही चिंपांजी आजून आमचे मदें आसात. चड करून आफ्रिकाच्या मदल्या आफ्रिकाच्या वांठार हो मदलो वांटो आफ्रिकाचो आजून चिंपांजांनी भरला, गोरिल्ला आनी बोनोबो ह्या मांकडांनी भरला. ह्या चिंपांजीचेर आमी काम करतना आमकां एक बघता की लुसीन उबें रावंक, नीट जावंक, तिचे पेंकड उरल्यान प्रास नीट जावंक, तिचे मुखले पांय तिका हात्या बरी उपकारा पडोवंक, तिचे तोंड नितळ जावन पाटी वचोन मनशाच्या तोंडाचे सारके येवचे बरी जावंक हे पुरा बदलावण जाल्ली, ही रुपांतरां जाल्ली. ती चिंपांजीच्या वेळारच मनशावन पयले आनी मनशा उपरांत आजून मेरेन उरिल्ल्या चिंपांजीचेर आमकां तांचे रुपणें जावन, लुसीचें रुपणें जावन आनी आमचे मनशांचें रुपणें जावन आमच्या दोळ्या मुखार येता. म्हणटच हो सगळो विकास, जिवाचो विकास, मनजातींच्या मांकडाच्या जिवाचो विकास मनीस पर्यंत जाल्लो सबार हंतांनी जाला म्हूण आमकां कळटा. एक मनशावन सकयल आशिल्ले, एक मनशाकुळाक लागीं येवचे, होमिनीन, होमिनिदी, होमिनीन आनी होमो. तो होमो जाल्या उपरांत मनीस कसो विस्तारलो, ताका युरोपांत ने अंडरथाल म्हणचे कडेन, मदल्या युरोपांत जर्मनीच्या वांटेन ने अंडरथाल ताका होमो ने अंडरथालेन्सीस म्हणून सुरू केले. आनी आतां आमकां समजले प्रमाणे हो होमो जाल्ल्या मनशा कडेन तांकां संबंद उरोवन तांणी जोडून तांचे तावनी मनीस म्हणली संतत उपजल्या म्हूण आमकां सांगता. दुसऱ्यान आफ्रिकांतावन ह्या तरान वाडिल्ले मनीस ताका होमो एरेक्टस म्हणटाले, नीट उबो जाल्लो मनीस म्हूण सांगून तो आफ्रिका सोडून सगळ्या इंडिया वयल्यान आनी दुसऱ्या गांवांनी तेंकां उदेंतीच्या गांवाक, ईस्ट एशिया म्हणटा, इंडोनेशिया, ऑस्ट्रेलिया ह्या गांवाक ते गेल्ल्या वेळार मदें आशिल्ल्या जायत्या दिवाड्यांनी, दिवाड्यो म्हळ्यार आमी कन्नडांत द्वीपां म्हणटा, ह्या दिवाड्यांनी वचून थंयसर मनशाचें रूप, मनशाचें जीवन चलिल्लें म्हणलें आमकां पळोवंक मेळटा. तेका आमी होमो एरेक्टस उबो जाल्लो मनीस म्हणले बरी उलयता. अशें एका वाटेन होमो हायडेलबर्गेन्सीस आनी एका वाटेन होमो डेनिसोवा जाताना होमो एरेक्टस आसलो असो कसो बदललो म्हणल्यार आमकां दाखयला. आनी ह्या मनशांच्या, ह्या होमो नेअँडरथाल आनी होमो डेनिसोवा आनी उरले जायते आसात, हे सगळे अशें जाताना तांणी मनशापण जोडिल्ल्या होमो सापियन्स म्हणटा आमी, म्हळ्यार जाणवाय आयिल्लो मनीस म्हूण होमो सापियन्स, ताका आमी आज आमचे मनशापण म्हूण म्हणटा. ह्या मनशा कडेन तांकां लैंगीक संबंद आशिल्लो आनी तशें आशिल्ले वरवीं
तांची जिवाची लक्षणां ताका आमी DNA म्हणटा. आमच्या भितर आसचे जिवाचे कण, DNA कण म्हणटा आमी ताका. एका तरेचे आमच्या भितर आसचे एका तरेचे रसायन म्हणटा, ह्या केमिकल्स म्हणटा. ती आमकां बळ आनी जीव दिवची हे कण, आमकां मनीस करचे हे कण, तांचे कण आमच्या ह्या जीव कणांनी मेळ्ळ्यात म्हणटाना थोड्या वांट्यान काय 100 वांटे, 100 वांटे, 100 वांटे मेळ्ळ्यात म्हणटाना आमकां कळटा की संवसारार विस्तारलेले हे लुसी उपरांतले मनशाकुळाची रुपां सगळ्यान विस्तारून वचून सगळी भूंय भरल्यात. हाच्या विशयांत जायती संसदाचें काम जायत्या जाणांनी केल्लें आसा. हे सकड विकासाचें चिंतप. जिवाक एक विकास आसा. मनजातींतावन म्हळ्यार मांकडांतावन वेगळ्या वेगळ्या जातींच्या मांकडांतावन मनीस म्हणून होमो सापियन्स म्हणटात, ह्या जाणवायेचो मनीस म्हणटात, होमो सापियन्स. ह्या मनशा पर्यंत पावून मनीस संवसारार विस्तारतना ताचे मदें आयिल्ले ते वेगळे वेगळे वांटे, ते वेगळे वेगळे ते पावंडे खंयच्या थरान विस्तारल्यात म्हणल्यार आमकां दाखयतना ह्यो सगळ्यो संगती आमच्या मतींत येतना आमकां 2 गजाली आमच्या दोळ्या मुखार येतात. समर्थी म्हणटात की आमकां जीव मात्र न्ही, प्राण मात्र न्ही, आमकां आत्मो आसा म्हणटात. म्हळ्यार आमचो सदांचो जीव, सदांचो प्राण, आमचे मनशापणाचें जीवन आमी जिवोवचें तें सोडून हाका मिरवल्लें देवा तावन आयिल्लें एक रूप आसा. ते आत्मा, ते आनिमा, ते सोल म्हूण सांगून आमकां शिकयलां. हें कांय फाटल्या 4, 5, 6 हजार वर्सांतावन आमचे मदें विस्तारून आसा. हे अशें सांगतना आमकां एक गजाल आतां मतीक येता. समर्थीतावन ह्या आमी धर्म म्हणटा, धर्मांतावन भावार्थांतावन प्रत्येका मनशाकुळाच्या वांट्यांत आज ह्या तराचे भावार्थ आसात. ह्या मनशांतावन आत्मा, आत्मो, आनिमा तेंचे लातीन भाशेन, तेंचे स्यूके ग्रीक भाशेन, सोल इंग्लीश भाशेन, लाम फ्रेंच भाशेन, युरोपाच्या सगळ्या भासांत आसले बरी इंडियांत आत्मा म्हूण आयला. आत्मा आनी आनिमा म्हणल्यार आवाजांक संबंद आसा. इंडो आर्यन भाशेचो संबंध म्हणटा आमी तो, ह्या इंडो युरोपियन भासांचो संबंध म्हणटा आमी तो. असो संबंध आसली उतरां ह्या समर्थी आनी भावार्थांत आमकां येताना एक सवालूच जाता. आमचो उस्वास, प्राण, जीव तो आमच्या उस्वासान आमचे कडेन आसा. सदांची आमी बायोलॉजी म्हणटा ते जिवा विज्ञान वाचून पळयल्यार बायोलॉजी म्हणटा आमी तें जीवन विज्ञान वाचून पळयतना आमकां दिसता की आमी आमचे भोंवतणी प्राणी आसात म्हणटा, जानवरां आसात म्हणटा. जानवर म्हूण कन्नडांत म्हणटा आमी, जानवरां म्हणटा, हे तांकां आमी प्राणी म्हणटा. प्राणी म्हळ्यार प्राण आसुल्ल्यो. प्राण कोणाक ना? सुकण्या सावजांक आसा. एका ल्हानशा एका किटाक सयत जीव आसा जाल्यार तातूंय प्राण आसा. पूण तो खंयच्या तराचो? ह्याच तराच्या जिवाचो, पूण तो दुसऱ्या रुपान आसा. आमकां तो उस्वासान आसा. हो आमचो उस्वास आमी सारको पळयलो जाल्यार, आमच्या भोंवतणी पळयलें जाल्यार आमकां आसलो उस्वास तो चड उणें आमी म्हणयत की संस्कृतांत आमी आम्लजनका म्हणटा. आंबट तयार करचे एक विधान, आंबट तयार करची एक गजाल, वस्त, आनी ताका आमी इंग्लिशांत लातीन भाशेंतावन या ग्रीक भाशेंतावन ऑक्सिजन म्हणटा. ऑक्सिजन म्हळ्यार हें आंबट जेन तयार करची गजाल. ती आमी आमच्या वाऱ्यांत भितर घेतना ती आमच्या उंडाक वचून ताका आमी काळीज म्हणटा. सारकें म्हळ्यार हांगासर आमची व्हडली कोंकणींतली चूक आसा. काळीज म्हळ्यार न्हीद जावन आमचें लिवर, कालिजा, तें आमकां काळीज जावन तें जितलें आमच्या
उलोवण्यांत वयर पडलां की पवित्र काळेज कथावीण काळी जशेली पुरा उलोवणी समर्थीन क्रिस्तांव समर्थी कातोलीक समर्थीन आयल्या ते पूण हे निजार म्हणजे आमी तो उंड म्हूण आनी पॉप्सा 2 पॉप्सां आनी एक उंड आशिल्ले कडेन आमी घेतिल्लें वारें ते आमकां काळीज आमचे काळजाची उडी चडोवन त्या उडयेन हे सगळे रगत आंबट भरून सगळ्या जिवाक धाडटा सगळ्या तकले तावन पांयां हाताच्या तकले पर्यंत बोटां पर्यंत हें रगत धाडटा आनी तें रगत वापरलेल्यांच शिरांक मांसांक मास्कुटांक आनी उरल्या तरेच्या जिवाक आमचो जीव उरोवंक आनी जीव वाडोवंक आनी आमच्या कामाक तो उपयोग करूंक आमी वापरले बरीच हें रगत खाली जाता आनी तें आंबट वचोन त्या रगतांत आमकां कितें जाता आतां इंगळो येता अंगारा म्हणटा आमी कन्नडांत इंगळो येता इंगळे रूप घेता इंगळो म्हळ्यार आमी ताका कार्बन डायऑक्सायड दोडे आंबट जाल्ले इंगळो म्हूण जाता हो इंगळो परत आमच्या रक्तनाळांनी फाटी उंडाक या हर्द्याक वचोन पॉप्सांक वचोन आमी घेतिल्ल्या वाऱ्यान तो भायर घालता आनी नवें वारें घेता तो भायर घालतना हो इंगळो त्या वाऱ्यांतल्यान भायर वता पूण असोच आमच्या भोंवतणीत पडना ताचे बदलाक हर एका रुखाक हर एका झाडाक कितें पुरो आमचे भोंवतणी आमी म्हणटा 5वी संवसार आसा आमचे भोंवतणीचो ते हे आंबट वण घेता हे इंगळो वण घेता आनी आपणाच्या जिवाक जीव वाडोवंक वापरता अशें म्हणटाना सर मनजाती आनी मनीस आनी सुकणी सावजा एका वाटेन आनी सर रूख झाडां आनी एका वाटेन आपल्या जिवाक एकामेकाचेर ह्या इंगळ्याचेर आनी ह्या आंबटाचेर होंदून आसात हे आमकां कळिल्लेंच हे केदाळा कशे सुरू जाले आनी कशे वयर आयले कशे विकासून वयर गेले आनी मनशा पासून पावले म्हणून चिंतना आमकां कळटा की हांगा एक एवोल्युशन म्हणटा आमी इंग्लिशांत तसलो एक विकास जाता विकसना म्हळ्यार उक्ते जावचे विकसना कस म्हणटाना सगळे उक्ते जावन आयले म्हूण जीव सगळो असो उक्तो जावन वयर वयर येवन मनशा मनासर पावला हांगासर आमी मनजातींक प्राणी म्हणटा म्हळ्यार प्राण आसल्ल्यो म्हूण सर वस्तू जीव आसल्ल्यो म्हणटा तांकां जीव आसा तांकां प्राण आसा पूण एक उतर आमी वापरता की आमकां भास आसा म्हणटा आमी मनीस भास नातिल्ले न्ही भास आसले म्हळ्यार आमकां तोंडार उलोवणें आसा उतरां आसात ती उतरां आमच्या तकलेंत आमी बांदून हाडिल्लीं ती आनी एकल्या कडेन उलोवन आमच्या मतींत आसलें तांच्या मतींत आसलें आमकां आनी कितें आमच्या मदें घडटा तें एकामेकाक सांगूंक ही भास ही उतरां उपकारतात देखून आमी मनजातीक पळयतना आमच्या भोंवतणी आसलेल्या वस्तूंक पळयतना हे हालोवन दोलोवन रूख झाडां आवाज करतात तो आवाज आमच्या कानार पडटा पूण ताचे कडेन उलोवणें ना मनजातीक येताना ल्हान किडे आनी असले संगती धरणीर चरच्यो आनी आसती जाल्यार तांचे कडेन उलोवणें म्हणना पूण तांकां एकामेका कडेन लागून जावं आनी कितें जावं तांकां एकामेका कडेन संपर्क येवन तांचो जीव मुखार वचोंक पुरो आनी एकामेकाक ती लागोंक पुरो पूण ताचे कडेन उलोवणें ना आनी आमी सुकण्या सावजांच्या तोंडारी आवाज आयकता आपल्या जातीक संबंद जाल्ले आवाज आपापल्या जाती भितर समजोवंक आनी हेरा जातींनी केल्ले आपणा उपकारा पडचे हे आपणाक अपाय आशिल्ले ते समजून घेवंक तांकां फावो त्या तराचे कान आनी समजणी आसा पूण आमचे मनशाचे उलयणें हाचे प्रास संपूर्ण वाठारान वेगळे ते उलोवणें ह्या प्राणींक ना देखून आमी तांकां मोन्यो जाती मन जाती म्हणटा ताका आमचे
तांकां मोनेपण आसा आमच्या उलोवण्याक सर केल्यार. म्हणटच आमी सकता परस आमच्या उलोवण्यान वयर पावल्या, उलोवचो मनीस जाल्या, हें आमकां दाखोवन दिता. हे सगळें मनान घेवन 16व्या शेंकड्यांत हांव 17व्या शेंकड्यांत 18व्या शेंकड्यांत भुंय विशांत, भुंय भोंवतणी विशांत, दिसा विशांत, सुर्या विशांत, चान्न्या चंद्रा विशांत, वैरसच्या नेकेत्रां आनी गिऱ्यां विशांत हें सगळें चिंतना हो संवसार आमी चिंतिल्ले बरी एक विस्तार आशिल्लो एक थपकट जागोनय वयर सूर्य आनी चंद्र आनी गिरी आनी नेकेत्रां आनी पोंदा खंयच्या तराची एका तराचे एक आमी म्हणटा कितें पातळ पडुल्लें थळ पातळ म्हणटा, आनी उरल्या समर्थीचे ताका यमाचो गांव यमाचो लोक म्हणटात, हो भुंयचो लोक म्हणटात, भूलोका म्हणटात, आनी वयलो स्वर्ग लोका आकाशा स्वर्गानी अशें म्हणटाले. म्हणटच आमचे भुंयचे रुपणे 3 वांट्यांनी पडून आसले बरे आशिल्ले. ते 16व्या 17व्या 18व्या 19व्या शेंकड्यांक आमी येताना आमची समजणी वाडटाना भुंय एक गोळ आसा, तो आपणाचेरच गुंता, ताका एक वोड आसा काय एक 23-23.5 डिग्र्यांची एक वोड आसा, कूस आसा. ती कूस आशिल्ले वरवीं दीस आनी रात घडची रीत आमकां ती सूर्य भायर आसा, भुंय त्या सुर्या बोवारी गुंता, त्या भुंय बोवारी चान्ने गुंता, चंद्रेम गुंता, ताचे भोंवतणी जायती हेर गिरी आसात. आमी ताका चान्ने जाल्यार सोमा म्हणटा, मंगला म्हणटा, बुधा म्हणटा, गुरू म्हणटा, शुक्रा म्हणटा, शनी म्हणटा, शनी लागल्या म्हणल्यार उतर थंय जावन येता, आनी आदित्याय म्हणटा सूर्य. अशें ताचो एक आमी हप्तो करून दवरला आमकां, आनी ते आमी 7 दिसांनी मेजता. पूण उरले ते 15 दिसांनी 14 आनी 1 चान्ने उदेवचे आनी बुडचे, आनी चान्ने पुनेव जावचे आनी चान्ने काळे जावचे. ह्या तरान आमी पळोवन 14 आनी 1 चान्न्याच्या लेकार मेजता, एक सुर्याच्या लेकार मेजता, एक चान्न्याच्या लेकार मेजता. अशी आमचें मेजप जालां. हें पूर सांगत घालतना एक लोक एक भास आपणा बोवारी आपणें पळयल्लें, आपणें चिंतिल्लें, हेरांक सांगिल्लें, हें सारकें एक विज्ञान ह्या समजणी एक गिन्यान जावन बदलिता. हे आमी सैमान जाणा, मनीस हे सकट पळयतना तो आसलो. हें पूर सांगत घालतना आतां 19व्या शेंकड्यांत युरोपांत चिंता पयलें ते म्हणा लागले, ह्या तराची भुंय गोळ, ह्या तराचो सूर्य, ह्या दीस, ह्या तराचे चान्ने, ह्या चंद्रेम आनी नेकेत्रां आनी गिरी हें पुरो आमचे बोवारी आसा जाल्यार, आनी आमी आमचो जीव संवसारा वयलो ह्या भुंयचेर आसलो तो भायर आमकां आसले बरे दिसना, आसूंक पुरो म्हणटा आमी, पूण आमकां आजून इतले सकट आमी भायर वचून गांवाक परतून फाटी येवन भुंयक परतून फाटी येवन सोदून काडल्या जाल्यार आमकां जीव बायल येद्दोळ मेळोना, भुंयचेर मात मेळ्ळ्यात. म्हणटच ह्या भुंयचेराच्या सर संपत्तीचेर होंदून जीव वाडलो, तो मनशा म्हणसर पावलो म्हूण सांगयत. हाका आमी विकास म्हणटा, एवोल्युशन म्हणटा, इवॉल्व. हे 19व्या शेंकड्यांत हें चिंतप सारकें करूंक थोडे मनीस वयर पडले. तांणी ताका विकासवाद म्हळें, एवोल्युशनरी थियरी. एवोल्युशन विकास म्हणलो तो एक सिद्धांत. सगळे जीव ह्या संवसारांत आशिल्ल्या संपत्तीचेर आनी कितें ताच्या भोंवतणी आसा तें पुरा वापरून वाडटा, आपणा इतल्याक परतून मरता आनी तातूंत नवो जीव जाता, तो नवो जीव परतून मरता आनी परतून नवो जीव जाता. ह्या भितर हो जीव फुडें वता, विकासून फुडें वता, तो वाडटा. आमी पयल्या भागांत पळयल्ले वरी तो चिंपांजी जावन लुसी पर्यंत पावलो, लुसी उपरांत कितलेशा मनीस तांच्या आदल्या रुपां पावलो, आनी निमाणें आमकां जाणवायेचो मनीस मेळ्ळो, होमो सापियन्स, तोच आमी संवसारांत आसले मनीस.
अशें आमचें एक चिंतप सांगता घालूं येता. चार्ल्स डार्विन आनी थॉमस हक्सली आनी एकलो मटवाशी आसुल्लो, ताणें हाचेर संशोध करून धरलो. द बिगल म्हणल्यार एका तारवाचेर ब्रिटिशांची वस्ते जागे आशिल्ले सगळ्या संवसारा वयर, ताका आमी कॉलनीज म्हणटा. त्या बिगलाचेर सगळ्या एणें तेणें पुरा आफ्रिकांतल्यान, अमेरिकांतल्यान आनी जायत्या दिवाडेंतल्यान आनी घेवन वताना ताणें वेगळ्या वेगळ्या तरांचे जीव, एक तराची मनजाती, एकली आपापल्या जातीची वाडची आनी व्हड जावची आनी मरची पळयली. ते पळयतना ताका हाच्या सगळ्याच्या फाटल्यान एक खंयचोगी जीव विकास जावचो, एका आनी एका परतोवचो आनी आपणाची भोंवतण उपयोग करून आपलें जिवीत करचो आनी ती भोंवतण बदलली जाल्यार आपलो जीवय बदलूंचे पळोवचो आसा म्हण बगलें. आनी ताका एक वाद केलो, ताका आमी विकासवाद म्हणटा. लुसी विशयांत आयिल्लें चिंतप 1974 म्हणटा आमी. त्या वेळार हादारांत इथिओपियान ताणी केल्ली ती काम, ताचे वयर पडले ते लुसीचे रूप आनी ताचे उपरांत वयर पडली रुपां. ताची पयलींची रुपां ही पुरा सांगता घालतना जेन गुडालान चिंपांजीचेर केल्ले आपणाचो संशोध हें पुरा आनी तिचे उपरांत आज म्हणसरी लिकी संस्थेंत हांव न्हू ह्या लिकीचो संशोध चलोवचो एक संस्था आसा आफ्रिकांत, त्या संस्थेंत हांव न्हू. आनी परतून ह्या मनजाती कडेन वचून, ह्या चिंपांजी कडेन आनी उरिल्ल्या मांकडां कडेन वचून ती कितें आज करतात म्हणलें तें पुरा समजून काडण्याचो प्रयत्न करतना आपणाच्या शिकपा खातीर हें पुरा सांगता घालतना आमकां दिसता की ह्यो सगळ्यो आमी म्हणयत की विकासून फुडें वेच्यो गजाली जाल्या संवसारांत, मनशा पर्यंत पावल्यात. आनी मनशा उपरांत कितें जातलें ताचेर आतां आमचें चिंतप चलतें आसा. तें कथोलिकाच्या बायबलांत, क्रिस्तांवांच्या बायबलांत सांगिल्ले प्रमाणे जेजूचो आल्फा आनी ओमेगा. आल्फा आनी ओमेगा म्हळ्यार कितें? आल्फा म्हळ्यार आमचे कडेन आशिल्ले आल्फाबेटाचे, म्हळ्यार आमचे कडेन आशिल्ल्या अक्षरांचे पयलें उतर ग्रीक भाशेचे आनी तेंच लातीन आनी रोमी भाशेंत घेतला. ओमेगा म्हळ्यार निमाणें उतर, निमाणें एक लिपी आ आनी ओ. हाच्या दोनां भितर आमचे सगळ्यो लिपी येतात देखून आल्फातान ओमेगा म्हणसर ग्रीक भाशेन सांगतात. इंग्लिशेक हाडटात आनी इंग्लिशान ते झेड म्हूण ह्या अमेरिकाच्या झी म्हणल्या उतरान आतावन झेड या झी म्हणसर म्हूण पावयला. एकेका भाशेन एकेका रुपान तें केला. संस्कृताच्या कन्नडान सांगचें जाल्यार अतान ला पर्यंत केला. सगळी भितर येवची लिपीची रुपां घेवन अतान ला म्हणसर केला आनी ते सगळे एका समजणी जोडच्या आनी ते मतीन उरोवच्या रितीर मांडून हाडला. ही उलोवण्याची रीत. तें उलोवणें मागीर आमी बर्फान घालूंक गेल्ल्या वेळार ते आतावन ओमेगा म्हण आशिल्लें, आल्फातावन ओमेगा आशिल्लें तें बर्फांत येताना ताका एक रूप येता, ताका एक आवाज येता. ते आवाज सांगता घालतना आमी ते उच्चार करची एक रीत आसा. आमची संस्कृताची ह्या इंडियाच्या थोड्या भासांची रीत अक्षरां आसा तशी दवरची, आवाज आसा तशे दवरचे. इंग्लिशांत ही बरी लिपी उपयोग करतना ते लिपीचे आवाज एक, पूण उतराचो आवाज आनी एक जावन आमकां दोशी जावच्यो आसात उलोवण्यांत. हें पुरो आमच्या उलोवण्यांत आमी ताका आमची भाशा शास्त्र म्हणटा, भाशा विज्ञान म्हणटा. ह्या भाशेंत उलोवण्याचें आसा आनी बरोवपाचें ह्या लिपीचें विज्ञान आसा. हें पुरो आज आमी सांगता गेलें जाल्यार आमची समजणी, आमची जाणवाय, आमचें गिन्यान इतलें वाडलां आज. हें सगळें आटापोची तांग आमकां नातले बरें दिसता. या सगळ्यांक एकाच लेखार मेळना अशें दिसता आमकां. हें पुरो सांगता घालून अशें आमी चिंतूंक काडटना आमकां एक सारकें दिसता हो जीव एका काळार गोंयचेर कितल्याशा आमी म्हणया की लाखांगटल्या वर्सां पयलें नातुल्लो, तो गोंयचेर आयलो, तो दुसऱ्या हांतांनी
पावण्यांनी बदललो वयर पावलो विकासलो अखेरीक मनशाक आनी ताच्या उलोवण्याक पावलो म्हणचें जाल्यार आमकां मनीस म्हणलो तो ह्या सगळ्या विकासांत निमाण पावंडो असो म्हणल्या बरी दिसता. हें सोडून आमकां मेळचें एक रुपणें, भुंयचेर जीव आयिल्लें. हे रुपणें आमी सारकें समजून घेतलें जाल्यार हाच्या भितरल्यान समर्थीच्या भावार्थाच्या मनशांनी आत्म्या विशयांत, सायके विशयांत, ह्या आनिमा विशयांत हांच्या विशयांत उलोवणी हाच्या भितर पडटा सोडल्यार ही हाच्या भायल्यान येनात. कित्याक म्हळ्यार ही संवसारार आयिल्लो अमकोच वेळ म्हण नासलो अशें आमी पळोवंक शकता. आमी काबार करचे पयलें आमी एक उतर सांगचें जाल्यार आमी म्हणटा की पयलें कोण आयिल्लो? जीव. लुसी म्हणटाना तो बायलो जीव जालो. अशे कितलेशे जीव आसतले ते पुरा बायले आसतले. बायलो जीव पयलो की एक सवाल जाता. वेद कालाच्या लोकांमध्ये ह्या सवालाक कसली एक जाप आसत. ब्रह्मन आसुल्लो ब्रह्मा जालो, तो दादले रूप. ब्रह्मी म्हणली धूव जाली ताका. त्या दुवेचेर ताणें आपलो संबंद वाडयलो आनी सगळी भूंय आमकां दिसता ती सृश्टी म्हणटा आमी. आमच्या भोंवतणी कितें म्हणलें आसा तें ताचे वरवीं उपजलें म्हणटात. हेंचो उतर ग्रीक आनी रोमी लोकां मदें विस्तारला. अपोल्लो ताका सारको आसचो ग्रीकाचो देव, ताणें आपल्याच आंगाचेर आपल्याच जिवातावन एक बायलेचें रूप घडलें, धूव म्हणले बरी. ताका ओयरोपा या युरोपा म्हण नांव पडलें. त्या धुवे कडेन तो जोडलो आनी ताचे तावन आतां आमी युरोपा म्हणचो भुंयचो वांटो जालो म्हणटात. ह्यो भासो थंय आसुल्ल्यो, तांचे देव देखून थंय आसले. झेऊस जावं अपोलो जावं आमचे कडेन ब्रह्मन आनी तो ब्रह्मा जाल्लो, ताचे ताण उपजल्लें उतर ब्राह्मणा म्हूण आसा. जुद्या मदें हेंचो उतर देव एल एलोई म्हणटात. एल म्हणटात ताका. आनी मागीर ताका याहवे म्हणटात. पूण ह्यावे म्हणलें उतर उलोवण्यान मेळना, तें बरपान मेळटा. ह्या विशयांत फुडें आमकां आयकूंक मेळटलें. ह्या देवान दिसांतल्यान आदांक रचलो. आदामा म्हळ्यार भुंयची माती. भुंयची माती एका आतां आमकां दिसच्या मनशाच्या रुपा घडली आनी तातूंत आपलो उस्वास सोडलो, देवाचो उस्वास. देवा कडेन ह्या भुंय भायर उस्वास आसा? हें एक सवाल. आसा म्हणले बरी उलयले. त्या उस्वासांत हांव जाल्ल्याक उपरांत ताणें एका मनशाक धरलो आनी उपरांत ताणें ताका आशिल्ल्या मनशाचें आयचें रूप आसा तें चादावंक आशिल्लें आनी त्या रुपांत हांव ताच्या हृदयांत आशिल्ल्या ह्या पोप्सांत हांव एक बोर काडली आनी ताचे तावन एक बायल घडली. एवा या हावा म्हण नांव दिलें. बोरींतली काडिल्ली म्हणून. पुर्तुगीज भाशेंत ताका कॉस्त म्हणटात. कॉस्ता म्हळ्यार बोर. आमी म्हणयत की दा कॉस्ता, बोरीची काडिल्ली. तवळ आदांच्या तोंडांतल्यान पयलें उतर आयलें म्हणटात. ही जाल्यार आतां कितें म्हजे मुखार आसा, म्हज्या हाडाचें हाड, म्हज्या मांसाचें मांस. नांव तिचें हावा, एवा, ती मनशांची आवय म्हळें सांगून आमकां बायबल सांगता जुदेवांचो. जुदेवांच्या बायबला उपरांत क्रिस्तांवांनी हें चिंतप मुखार व्हेलां. आतां एक आमकां बगता की हे एव्होल्युशनाचे मनीस, हे विकासवादाचे मनीस 19व्या शेंकड्यांत हे आदांचें रुपणेपण म्हणटात की देवान आज मनशाक, हर एका दादल्या मनशाक हृदयाचेर चीव आसा. चेवे भोंवतणी 5 रंग आसा. तो बायलेचे हृदय भुरग्याक दूद दिवंक फुगोवन आयिल्ल्या वेळार आसच्या थाना मरी, पूण थाना दूद तातूंत येना देखून, तातूंत रगत आनी शिरो वाडना देखून, त्यो चिड्डला देखून, पूण ती थाना ताकाय आसात. ताचे खाली ही बायले रूपांत उरला. आदांक देवान रचतना हें रूप दिल्लें म्हणलें सवाल जाता. तर देवान आदांक
दादलो आनी इल्लीशी बायल जावन रचलो जायती सावळप जातात जाल्यार चिंतपात हें पुरो आमी कुशीक दवरनाता तत्कालाक आमी म्हणया ही सवालां मागीर येतली आमकां कळटलें की विकासांत जीव बदलतना बायलेंतल्यान बदललो म्हणल्यार आमकां दिसता हें सारकें या ना म्हणलें आमी फुडल्या विकासवादांच्या शिकपांत आनी संशोधांत सोदून काडलें जाल्यार आमकां कळटलें की बायल रूप त्या मनशाच्या भितर आसच्या DNA म्हणटा आमी DNAचे कण आसात त्या कणा वरवीं आमकां कशें फुडें वतलें म्हूण समजतलें देखून आमी आतां चड उणें इतल्यार वो दुसरो भाग काबार करचो जाल्यार आमकां दिसता की आमी सुरू केल्ली एक रीत लुसी म्हण ताचेर संसद चल्ला देखून हाडा सांगाता घाल केल्ली देखून आमी तो दाखलो घेतलो 2 वर्सां आदी ताची 50 वर्सां संपल्ली ते पुरा हाडा सांगाता घालून तें रूप दाखयल्ली ताचे पयलेंचे मनजाती चिंपांजी आनी उरिल्ल्यो मांकडा मनजाती ताचे उपरांत आयिल्ले मनशाची रुपां आमचो होमोसापियन्स समजणेचो या सापियन्स म्हळ्यार बुद्वंतकायेचो मनीस जल्मता पर्यंत कितें सगळें बदलावण घडल्या म्हणलें आमकां विस्तार जावन सविस्तार जावन पळोवंक जावना तें आमकां पळोवंक आसतलें ही थोडी गजाली हांवें तुमच्या दोळ्या मुखार दवरल्यात खंयच्या वाटेन खंयच्या दिक्कान आमी फुडें वचोंक आसा फुडें वेता ही समजणी ही हो संसद कितें संवसारांत चल्ला तो पुरो आमी सांगाता घालून कोंकणींत हांगा तो सांबाळून सांगाता घालूंक प्रयत्न करतना आमच्या मुखार उक्तोचो विज्ञानाचो संवसार केदो आमची समजणी वाडोवचो संवसार केदो कोंकणी भाशेंतल्यान तो वाडोवचो आमचो अवकाश केदो म्हूण आमी हांगासर चिंतून पळयलें जाल्यार आमकां ही गजाल तिसऱ्या भागाक वचूंक तयार करता इतलें आमी आज समजून काडूंक प्रयत्न केले जाल्यार हाचेर तुमकां खंयची सावलां आसात हाचेर तुमकां खंयच्याय तरेचे दुबाव आसात हें कशें सांगाता घालचें हे 2 भाग सांगाता घाल फुडल्या भागाक आमी कशें तयार जावचें म्हूण तुमकां समजोचें जाल्यार ती समजणी तुमी विचारन आमचे कडेन आतां इतली सकट माध्यमां माज आसात इतल्यो सगळ्यो माज आसात आतां AI येवन सगळे एका तराच्या एका क्रांतीक पावला ह्या तेच्या माजांच्या क्रांतीचेर मिडियम म्हळ्यार माज माध्यमां म्हणटात ह्या माजीच्या क्रांतींत हे आमी तुमी खंयच्या तरान आमचे कडेन संपर्क दवरून विचारयेत आनी आमी तुमचे कडेन संपर्क दवरून तुमकां कशें सांगयेत ह्या फुडल्या विभागान तुमी विचारिल्ल्या वस्तूंचे वस्तू मतीन दवरून हे आमी कशें वाडोवन विस्तारयेत म्हणलें आमी पळोवंक फुडल्या विभागान तयार केलें